नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचेर तुमगेलें स्वागत. आत पळयात आयचे मुख्य खबरो. राज्यात संपूर्ण लॉकडाऊन जावची शक्यता. राजधानी बेंगळुरात प्रत्येक दिवस 20,000पेक्षा जास्ती कोरोना पॉझिटिव्ह केसीस वाढती आशिल्ले मे 12 तारखेनंतर 2 आठवड्याचे संपूर्ण लॉकडाऊन करचे शक्यता आसा. आता जारी आशिल्ल्या लॉकडाऊना लागून कोरोना संक्रमण कमी जातेना मड लोकांक फिरचे संपूर्ण बंद करून कोरोनाची चैन ब्रेक करची सरकाराले पहिले लक्ष आसा. कारवार जिल्हा आस्पत्रेत कोविड रुग्णांक दाखल करून घेवूक टाळाटाळ. कारवार उत्तर कन्नड जिल्ह्यात कारवार तालुक्यात जिल्हा आस्पत्रेत एक कोविड रुग्णांक दाखल करून घेऊन जाऊन 1 घंट्यापेक्षा जास्त वेळ तळमळत बसचे पडले. कशा तरी करून आस्पत्रेत दाखल करून घ्या म्हण डॉक्टराक रुग्णालया घरच्यान खूप विनंती केली. रुग्णाक श्वासोश्वासाचा त्रास जाता हे सुद्धा सांगले, पण हे कळण सुद्धा कारवार जिल्हा आस्पत्रेत रुग्णाक सहाय्य केले ना आणि कसलीच मानवीयता दाखयली ना म्हणून लोकांनी खूप तेंचेर रोष व्यक्त केला. ಬೆಳಗಿಂದ ನಿಂತಿದ್ದಕ್ಕೆ ಆಗಲಿಲ್ಲ ಅಷ್ಟು ಜಾಮ್ ಆಗಿ ಬೇಡ ಜ್ವರ ಬಂದಿತ್ತು. ವೀಕ್ನೆಸ್ ಎಲ್ಲ ಆಗಿ 3-4 ದಿವಸ ಆಯಿತು. ಕಿಟ್ಟಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಅನ್ವಿ ಡಾಕ್ಟರ್ಸ್ ನಿನ್ನೆಲ್ಲ ಚೆಕ್ ಮಾಡಿ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನೆ ಸಿವಿಲ್ನಾಗಿ CT ಸ್ಕ್ಯಾನ್ ಎಲ್ಲ ಮಾಡಿದ್ದು ಎಲ್ಲ 9 ಗಂಟೆ ರಾತ್ರಿ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಸಿಗ್ತದೆ. ಜಸ್ಟ್ ಏನು ಪಾಸಿಟಿವ್ ಇದೆ ಅಂತ ಎಲ್ಲ ಇದು ಆಗಿಲ್ಲ, ಜಸ್ಟ್ ಮೈನಸ್ ಇದು ಆಗಿದೆ. ಅವರು ಅನ್ವಿತವ್ರು ಏನು ಕೇಳಿದರೆ ಯಾರೂ ರೆಸ್ಪಾನ್ಸ್ ಕೊಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಯಾರಿಗೆ ಅವಾಗಿಂದ ನಾವು ಬೆಳಗಿಂದ ಇದು ಆಗಿ ಈಗ ಜಾಮ್ ಆಗಿ ನಿಂತ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ಈಗ ಬಿಸಿಲಿನಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಜಾಮ್ ಆಗಿ कोविडाचे नियम उल्लंघन केल्याबद्दल 20 बाईक जप्त. पोलिसांन भटकळात अनावश्यक बाईक घेऊन रस्त्यार फिरच्या 20 जणांनी बाईक जप्त करून गरम केले. कोविडाचे नियम उल्लंघन केल्याबद्दल तेमकां 1,000 दंड घातले. कोरोना महामारीत सरकारान सकाळी 6 ते 10 वाजेपर्यंत अगत्य वस्तू खरेदी करच्याक परवानगी दिली आसा. जाल्यार पोलीस बाजारात लोकांनी गर्दी जाणून म्हण आपल्याले कर्तव्य करचे आसात. 10 नंतर पोलिसान रस्त्यार फिरती आशिल्ल्या बायक आणि गाडीची तपासणी केली. जाल्यार काही लोक अनावश्यक बायकाचेर फिरती आशिल्ले निमित्ती 20 बायक पोलिसांक जप्त करची पडली. बेंगळूरचे हरिओम ट्रस्टाच्या वतीन होमिओपॅथी औषध मोफत दिवचे संत नारायण सावंत आज विधिवश. कारवारचे संत नारायण सावंत होमिओपॅथी औषध मोफत दिवचे आज देवादीन झाले. कारवार तालुक्याचे संत नारायण सावंत हेमी बेंगळुरात हरिओम या संस्थेमार्फत होमिओपॅथी औषध कारवारात मोफत दिताले आणि बेंगळुरा मठात ते उरताले. प्रत्येक महिन्याच्या दुसऱ्या शनिवाराक येऊन कारवारात हब्बूवाडा हिंगा KHB कॉलनीत हरिओम मठात येयल्याक सगळ्याक मोफत औषध दिताले असे तेमी मूळ कारवारचे. जाल्यार कुमार वयातच घरचे परिवारा सोड संत जाल्ले. तेमी अविवाहित आशिल्ले. तेमगेले वय 68 वर्स आशिल्ले. तेमी आज देवादीन जाल्ले कळण तेमगेल्या हितचिंतकान शोक व्यक्त केला आणि तेमगेल्या आत्म्याक चिरशांती मेळू म्हूण मागला. जिल्हा रुग्णालयात ऑक्सिजनची व्यवस्था करण्यासाठी सिद्ध माजी शासक सतीश सैल. कारवार उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या कारवार तालुक्यात दिसांदिस वाढच्या कोरोनाचे लक्षण लक्षात घेऊन कारवार अंकोला क्षेत्राचे माजी शासक श्री सतीश सैल आणि सुप्रीम कोर्टाचे एक वकील आणि देवदत्त कामत हेमी आज कारवार जिल्हा पत्रकार भवनात पत्रकार परिषद घेऊन प्रसार माध्यमाकडे उलयतना सांगले की तालुक्याच्या सगळ्या लोकांक 18 ते 45 वर्सांपर्यंतच्या लोकांक कोरोना लसीकरणाची सरकारान जाता तितले बेगी व्यवस्था करची असे सांगले. इतलेच न्ही तर कारवार गव्हर्नमेंट जिल्हा आस्पत्रेत तेमगेलो मुख्यस्थ वैद्य श्री गजानन नायक हेमकां मेळ्ळें. कारवार हेल्थ सेंटराक लागची ऑक्सिजन तयारिका घटक कारवारात करूंक तयार आसात
आणि रुग्णाक गाडी दिवूक सुद्धा आमी तयार आसात अशें सांगले. हे जो विचार विनिमय करून फुडें कितें जाता तें कळटलें. परराज्यांतल्यान येवच्या प्रवाशाक कोविड टेस्ट केल्या शिवाय राज्यांत प्रवेश दिवूं जायना अशें देवदत्त कामत हेमी सांगले. उत्तर कन्नड जिल्ह्याचे पहिलेचे DDPI विधिवश. कारवार. उत्तर कन्नड जिल्ह्याचे पहिलेचे DDPI S जयकुमार हेमगेल निधन जाले. ते कोरोना पॉझिटिव्ह आशिल्ले अशें कळयलां. उत्तर कन्नड जिल्ह्यात तेमगेल सेव केल्ली अगदी स्तुती करसारकी आशिल्ली. एक कर्तव्यदक्ष अधिकारी म्हूण तेमगेल नांव गाजताले. तेमगेल आत्म्याक चिरशांती मेळूं म्हूण तेमगेल हितैशी आनी समाजांतल्या गण्य व्यक्तीन प्रार्थना केला. काणकोण तालुक्यात चावडी 4 रस्त्यांची प्रमुख बाजारपेठ संपूर्ण बंद. काणकोण तालुक्यात दिवसेंदिवस वाढत आशिल्ली कोरोनाची साखळी तोडचीसाठी जागरूक नागरिकांन केल्ल्या आवाहनानुसार चावडी 4 रस्त्यांची प्रमुख बाजारपेठ आणि किनारपट्टी वयले संपूर्ण व्यवहार सोमारच्यान बंद केले आसात. वाढतो कोरोना संसर्ग थांबोवसाठी लॉकडाऊन होच तेजो उपाय म्हण अनेक गावात स्वता जावन लॉकडाऊन करून घेयले आसात आणि तेजो तेमकां बऱ्यापैकी प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. सकाळी 8 ते दनपारा 1 वाजेपर्यंत जीवनावश्यक वस्तू खरेदीसाठी किराणी दुकान, भाजीपाला दुकान आणि औषधा दुकान मात्र चालू असतात. दरम्यान सामाजिक आरोग्य केंद्रात एकच रुग्णवाहिका आशिल्ले निमित्ती आणि एक अतिरिक्त रुग्णवाहिका दिवची मागणी ज्येष्ठ नागरिक डायगो डिसिल्वा हिमी केली. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद. ಬೆಳಗಿಂದ ನಿಂತಲಿಕ್ಕೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ ಈಗ ಅಷ್ಟು ಜಾಮ್ ಆಗಿ ಜ್ವರ ಬಂದಿತ್ತು, ವೀಕ್ನೆಸ್ ಎಲ್ಲ ಆಗಿ 3-4 ದಿವಸ ಆಯಿತು. ಕಿಟ್ಟಿ ಡಾಕ್ಟರ್, ಅನ್ವಿ ಡಾಕ್ಟರ್ಸ್ ನಿನ್ನೆ ಎಲ್ಲ ಚೆಕ್ ಮಾಡಿ ಎಲ್ಲ ನಿನ್ನೆ ಸಿವಿಲ್ನಾಗಿ CT ಸ್ಕ್ಯಾನ್ ಎಲ್ಲ ಮಾಡಿದ್ದು ಎಲ್ಲ 9 ಗಂಟೆ ರಾತ್ರಿ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಸಿಗ್ತದೆ. ಜಸ್ಟ್ ಏನು ಪಾಸಿಟಿವ್ ಇದೆ ಅಂತ ಎಲ್ಲ ಇದು ಆಗಿಲ್ಲ, ಜಸ್ಟ್ ಮೈನಸ್ ಇದು ಆಗಿದೆ. ಅವರು ಅನ್ವಿತವ್ರು ಕೇಳಿದರೆ ಯಾರೂ ರೆಸ್ಪಾನ್ಸ್ ಕೊಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಯಾರಿಗೆ ಅವಾಗಿಂದ ನಾವು ಬೆಳಗಿಂದ ಇದು ಆಗಿ ಈಗ ಜಾಮ್ ಆಗಿ ನಿಂತಲಿಕ್ಕೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ಈಗ ಬಿಸಿಲಿನಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಜಾಮ್ ಆಗಿ